वास्कोन शिगमो करचो म्हूण मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समितीन मागणी केल्या. राज्यान फक्त 3 सुवातांचेर शिगमो कित्याक करता तर सगळे कडेन करचो, ना तर खंयच करचो न्हय. वास्को शारा कडेन हो भेदभाव कित्याक काय म्हूण प्रस्न मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समितीचो अध्यक्ष शेखर खडपकर हांणी केला. आरडीएक्स खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक. उत्सवान उत्सव म्हटल्यार शिगमो उत्सव. शिगमो उत्सव हे आमच्या गोंयची शान. तुमी पळयलां आसतलें की चित्ररथ आनी रोमटामेळ ज्या पद्दतीन गोंयांत जाता अशें आमच्या आनी खंयच भारत देशान अशी स्पर्धा जावं मिरवणूक जायना. 26 जानेवारीक थंय तुमी पळयलां आसतलें की परेड जाता प्रत्येक स्टेटीचे. जाल्यार म्हाका सांगून दिसता की शिगमोत्सवाचे टुरिजम मिनिस्टरान रिजन दिला की पेंडमीक कोविडाक लागून करिना म्हणून. करिना जाल्यार खंयच करपाक जायना. ते 3 स्टेट 3 आनी हितून कित्याक करता? मडगांव करता, फोंड्या करता आनी म्हापशा करता. आयचे आमी हेल्थ बुलेटीन आतां 19 फेब्रुवारीक हेल्थ बुलेटीन पळयला जाल्यार चड केसी पणजे आहा 41, 37 केसीस मडगांव आहा, फोंड्याय केसीस वाडलेल्यो आहा, म्हापसाय वाडलेल्यो आहा केसीस आनी सगळ्यान कमी वास्को केसीस आहा. जाल्यार हो आमचेर एक स्टेप मदली ट्रिटमेंट दिल्लेल्या भाशेन वास्कोकारां आमकां. तुमी डिस्क्रिमिनेट करता काय भेदभाव करता खबर ना. कार्नावाल जाल्यार कार्नावाल करूंक ना हांगा. आमचे कार्नावाल हांगासर आमचे कार्नावाल कमिटी आहा जे आमचे क्रिस्तांव भावांची, ते बऱ्या पैकी कार्यक्रम करता, मनोरंजन करता, तोय करूंक ना. शिगमो आमी म्हणटा की आमच्या हिंदू संस्कृती, आमची परंपरा जी आमचे खुबशे जाण पयलींचे परेश भाई, विनायक गोंगे, निलखंड देसाय, पद्मा आमोणकर असे खुबशे जाण पयलींचे आसलेले, राजन आर्लेकाराचे वडील सुद्दां आसलेले, वसंत सातार्डेकर आसलेलो, हेंच्यांनी सुरवात केलेली. आनी तेन्ना सरकाराचें अनुदान कांय मेळनासलेलें, जाल्यार ते आपल्या पॉकेटांतसून पयशे काडून हो शिगमोत्सव तेंच्यांनी चालू दवरला. आनी तेज्या नंतर आमी मागीर यंग नेक्स्ट जनरेशन आमी हो शिगमो तेंच्यांनी आमकां शिगमो करून दिलेलो, आमी फुडें चलयलो. हांव गेली सतत 10 वर्सां शिगमोत्सवाचो अध्यक्ष. जाल्यार आमी भगवीकरण केलें. जाल्यार खुबशे जाण हांगा शिगमोत्सव पळोवपाक येता, तांकां फेटे मार बायले भुरग्यांक सगल्यांक. आनी नाना बाब आमचो, नाना बाबाचो आमकां सदांच तेंको आसता. सरकार जरी अनुदान दिलें जाल्यार नाना बाबाची आमकां व्हडली मदत आसता. जाल्यार सरकारान ह्या वर्सा आमकां म्हाजे टुरिजम मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा की तूं करता जाल्यार सगळ्याक करपाक जाय. कोवीड कितें 3 स्टेटीन आहा आनी बाकीच्या स्टेटीन ना अशें ना. स्प्रेड जातलें जाल्यार सगळ्याक जातलें. आनी वास्को आमचें रेल्वे स्टेशन आहा, पुलीस MPT आहा, गोवा शिपयार्ड आहा, एअरपोर्ट आहा. जाल्यार सगळे गोंयचे लोक वास्कोन येयत आसता. जाल्यार शिगमो हाजे परत एकदां रिक्वेस्ट आहा की शिगमो हांगासर करचो आनी आमचे रिक्वेस्ट तुमी टुरिजम मिनिस्टर आयकतले अशी हांव आशा बाळगता.